सी आयज सांग्यावेल्या मिलार सायबिणीचें फेस्त जेका आमी कुर्मेताचें फेस्त म्हणटात तें फेस्त आयज लोक उमेदीन सांगेकार सेलिब्रेट करतात. सो आयज जे लोकांचे फेरीचेर जे लोक आहा तो एक इशू आसलो. आमकां एडमिनिस्ट्रेटर लागल्या कारणान आमी कावन्सिलर ना आनी हांव जेन्ना कावन्सिलर ना तेन्ना आमकां पावरूय नासता ते दुसरे एडमिनिस्ट्रेटर आहा कोण तरी सावंत म्हणून आहा. म्हणून आयज ह्या लोकांचे इशू सॉल्व करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आहा. हांवें PIAकूय सांगलेलें आहा की हे 5-6 म्हणल्यार लायट जरी मेळना जाल्यार हांव रस्त्यार देवन आनी ताका लागून जो मनीस रिस्पॉन्सिबल आहा जबाबदार आहा तो म्हणजे सांग्यावेल्या आमदाराक 5 वर्सांनी पयल्याकदां हांवें फोन केला बाब सुभाष फळदेसायाक आनी ताका सांगलां की अशी अशी परिस्थिती आहा आनी सांजच्या 5 लायट जरी येना जाल्यार आख्खो काळोख सांग्यार फुटतलो हें ताका हांवें म्हायती दिल्या आनी ताणें म्हाका म्हणलें आपूण तें पळयता म्हणून. सो कितें आहा 5 वर्सां हांव कावन्सिलर आसल्या कारणान हांव ताका फोन केन्ना केलो ना कित्याक हांव कावन्सिलर आसतना म्हजें काम जातालें. आतां आमी कावन्सिलर ना तरी आसतना जाता पूण खंय तरी प्रेशर आसता लोक डिपार्टमेंटाक भितात 4,000 फायन मारता म्हणटा. सो ह्यो गोश्टी जावपाक जायना. हांवें सुभाष फळदेसायाक फोन मारला आनी म्हाका एक अपेक्षा आहा की तो रिस्पॉन्ड म्हाका करतलो म्हणून आनी रिस्पॉन्ड जरी केलो ना जाल्यार 5 जरी लायट मेळना जाल्यार ह्या सांगेच्या 4 रस्त्यार हांव बसतलो आनी आख्खें ट्रॅफीक आडायतलो. हाका रिस्पॉन्सिबल सांग्यार जें एडमिनिस्ट्रेशन चलता जे म्युनिसिपॅलिटी आतां कोण चलयता ते आसतले. कारण हो जो कायदो आहा एकेकाक एक मिटर घेवपाचो हो आमी केन्नाच काडलो ना. कितलेशे चेअरपर्सन जाले कितले कावन्सिलर जावन गेले हेस्त म्हणलें कितें वर्सां जालीं चलता आनी तुमी रिपोर्टर आतां ल्हानचे व्हडले जाल्यार तुमी केन्ना आयकलां म्हाका खबर ना की सेपरेट मिटर घेवपाचो म्हणून. हे लोक जाणटे जाले हिंगा हारेकून त्या लोकांक विचार केन्ना ताणें मिटर घेतला काय म्हणून. सो ह्या लोकांक त्रास करपाक म्युनिसिपॅलिटीची तयारी आसपाक जायना आनी आमी हेजेर सारके सिरियस आहा. आय वील नॉट टॉलरेट दीस टायप ऑफ थिंग्स. हांव जरी आतां कावन्सिलर ना जरी एडमिनिस्ट्रेशन लागला जाल्यार सुद्दां आमकां लोकांचो सपोर्ट आहा आनी आमी हें खुपून घेवचें ना. सुभाष फळदेसायाच्या रिटर्न कॉलाक हांव रावतां. तो म्हाका कितें सांगता तें 5 नंतर हांव आनी आयकून घेवपाची म्हजी मनस्थिती आसची ना. हें लास्ट हांवें आपल्याक सांगलें ना हेंवूय म्हणपाक जायना म्हणून सांगलेलें आहा. पहिल्यांदा ताका हांवें फोन केला 5 वर्सां.